Thank you तुमकां सगळ्यांक. आयज आमी रायन कॅम्पेनींग चालू केली आसा. मागीर तशीच आमी आतां तारची वाट वयतले. आतां सद्या रायन जर पळोवशें, प्रतिसाद म्हणजे आमच्या फाटल्यान लोक आसा सगळो रायतलो. थोडे लोक थोडे जेवणाक गेल्ले आसा, बट येस, प्रतिसाद खूब बरो आसा. जितली अपेक्षा केली तेज्या पेक्षा बरो आसा आनी म्हाका खात्री आहा की इलेक्शन जसो लागीं पावता पावता हाच्याकूय डबल तुमकां लोक पळोवंक मेळटलो. शी, लोकांची मागणी म्हणजे कितें, कांयश्यो गोश्टी थोड्यो पेंडींग आहा. जशें लोकांची ते गृह आनी कितें त्यो ज्यो स्किमी दिल्ल्यो आसा न्ही, की थोड्यांचे ते पयशे एकावंटार येयना, ते एक बारीकशे इश्यू आहा. बट ताका रिजन कितें सांगचें म्हणल्यार की थोड्यांचे डॉक्युमेंट फर्निश करपाक उरल्या, बट तांकां लोकांक आमी एक्सप्लेन केलां तें. दुसरें म्हणजे की लोकांची मागणी अशें की पळय, आतां झेडपीच्या माध्यमान अशीं खुबशीं कामां आहा. हेज्या पयलीं लोक इतले सजमताले की फक्त ते पेवर्स परते सजमताले, ज्या शेड घातली तितलेच ना. बट तेज्या बियोंड ते एग्रीकल्चर सेक्टरान जशें पयलीं सांगलां आमकां, तशें एज्युकेशन सेक्टरान आसा आनी तेज्या भायर आमी आतां एक अशें प्लॅन केला की आमच्या शिवोलच्या वाठारान आमी ती एक चिल्ड्रन पार्क हाडपाचें, जें आमकां मॅडमीन मागीर डिलेला लोबोन तशें मायकल सरान आमकां एश्योर केलां. सो तें एक आमचें एक व्हडलो एक असो एक प्लॅन आसा जो हाडपाचो आनी तो आमी अवश्य आमी बेगीन हाडटलो, कित्याक आमच्या शिवोलीन अशें कांय चिल्ड्रन पार्क भुरग्यां खातीर अशें कांयच ना पळोवंक जाल्यार. तशें आमचे यंग जनरेशना भुरगे, तांकां अशें व्हडलें कांय सुविधा अशी ना. सो तांकां लागून आमी कसो एड्युकेशन फिल्डांतलें कितें प्रोविजन तांकां दिवंक सोदता आमी. तशें आमचे शेतकरी भाव आसा, तेंच्यो खुबश्यो कांयश्यो गव्हर्मेंट थ्रू माध्यमान स्किमी आसा ज्यो आजून पर्यंत पावल्यो ना आनी आमी ट्राय करता ते पर्यंत तांकां हाडून पावोवपाचें. आतां पळय, सद्या आमी झेडपी पर्यंत, झेडपीक आमी कॉन्टेस्ट करता. देवाच्या आशिर्वादान तशें लोकांच्या लोकांच्या सपोर्टान आमी निवडून येतलेच. फुडें कितें आहा ते लोकूच निर्णय करतले, कित्याक आमी जशे थंय लोक आसा ते आमी आसा, लोकां बरोबर आसतले, कित्याक लोकांक म्हाजेर खंय तरी विश्वास आसा की जे कितें आमी प्लॅन केल्या, जे आमचें कितें मिशन आहा, तें आमी कंप्लीट करतले आनी हेच्या फुडें लोक जशें सांगता तशें आमी निर्णय घेतले. तुमी पळयता, आयज आमचे भारतीय जनता पार्टीन आयज आमच्या महेशाक तिकेट दिल्लेली आहा. तुमकां खबर आहा, तेंचे पंचायतीन आसलो तो पयलीं डेप्युटी सरपंच म्हणून. आतां तेजी आई आसा. आतां तो थंय बरें काम करता म्हणून लोकांनी ताका फुडें काडलेलें आहा की तूं झेडपीक कॉन्टेस्ट कर म्हणून. वयर आमचे सेंट्रलाकूय बीजेपीत आसा, गोंयानूय बीजेपीत आसा. भारतीय जनता पार्टीन ताका तिकेट दिला, तो खंय तरी कितें तरी काम करतलो म्हणून. आनी आतां म्हाजी तरी इच्छा आहा, तुमी ताका क्वेश्चन केल्लो, तुमी आतां कितें करतले म्हणून, तोच म्हाका आतां सांगतालो, कोणा कोणाची घरां मातशी हें जाल्लेलें, तेंची आमी पयलीं कामां करुया म्हणून. पेवर्साचें काम ऑलरेडी काही गोश्टी आमी पयलीं केल्ल्यो आहा आनी आतां तेच्या पेक्षा डबल काम आमचो महेश करतलो म्हणून आमकां तेजी पूर्ण खात्री आहा. तेका लागून म्हाजे सगळ्यांक विनंती आहा वोटरांक की आमच्या लोटसाचेर वोट करचे आनी महेशाक जिखोवन हाडचे. जिखतलो हो निश्चीत आहा, पूण जेन्ना आमची डबल सेंच्युरी जातली तेन्नाच आमचें सारकें नांव फुडें येतलें की बरें काम केलें आनी सगळो लोक तेज्या फाटल्यान आहा म्हणून. सगळ्यां कडेन मागता, आवाहन करता की लोटसाक वोट करून आमच्या महेश बाबाक तुमी जिखोवन हाडचे. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.